सकाळच्यान आमी खुबशे बुथाचेर भोंवले, खास करून नुवें कॉन्स्टिट्युएंसीन, तेजे नंतर बेनावली कॉन्स्टिट्युएंसीन, थोडे मडगांव, नावेली, फातोडा, सो आतां मुखारले येता आनी थोडे उरल्या. रिस्पॉन्स पळयले जाल्यार इतलो फस्ट क्लास दिसता की लोक आपूण जावन भायर सरतात. आतां थोडे आमी नुवें बुथाचेर आतां पळयल्यात, जस्ट नियरली 65-70% वोटींग आयज टायमार जालां. म्हणजे हेजे वयल्यान क्लियर हें जाता की सालसेत इज वोटींग डिसायसिवली वीथ एंगर दे आर कमींग आवट, आनी जे कोण उरल्यात तेय बीन तेणी भायर सरचे. आनी म्हाका खात्री आसा की सालसेती आमी 80-85% वोटींग पोलींग जातलें, आनी ताचेर आमची जी मेजोरिटी जी हांगा टार्गेट आसा की आमकां लीड जवळ जवळ 70,000 घेवपाची, ती 70,000 लीड आमी क्रॉस जातली अशी दिसता, ज्या तरेन वोटर्स टर्न आवट जाता आनी वोटर्स भायर सरतात. सो आमकां खात्री आसा की साउथ गोवा सीट आमी कमीच कमी 20-25,000 जिखतले. तशेंच नॉर्थाच्यान रिपोर्ट बरें आसात की नॉर्थाच्याकूय वोटींग आमचें खूब बरें जाल्लें आसा आनी नॉर्थाचोय सीट आमी जिखतले. सो लोकांनी ह्या पावटी सारकें डिसायड केलां की लोक आपूण जावन येवन भायर सरता आनी आमकां वोट करतात. थोडे कडेन आमी पळयलें की ज्यो सामकी स्ट्रोंग बूथ आसा आमचे थंय मुद्दम जावन वोटींग स्लो करताले. सो हांव एक 2-3 कडेन पोलींग ऑफिसरांकूय मेळ्ळो, रिक्वेस्ट केलें की लोकांक तुमी देड 2 वर भायर दवरपाक जायना. आनी अशें दिसता की मुद्दम आमच्या वोटरांक फ्रस्ट्रेट करपाक की तेणें भायर सर. सो हांव अपील करता आमच्या सगळ्या वोटरांक की हे थोडे पळय डिले टॅक्टिक्स करतात, मशीन स्लो जावं आनी कितें न्ही, पण ते एक कडेन म्हाका बुथाचें म्हाका रिझन दिलें. हांव जेन्ना भितर गेलो विचारपाक कितें म्हणपाक ते जाणटे येतात आनी जाणट्यांक म्हणपाक लागलो दिसना आनी त्या खातीर ते स्लो जाता म्हणून. आमचे बुथाचे इतले हें क्लियर आसा, जाणटे येवन येवन कितले येतात कमी, पूण रिझन दिवप जाणट्या खातीर वोटींग स्लो जाता म्हणून. सो दीस इज अनजस्टिफायेबल. आनी नंतर आमी बोवाळ करतकच थंय खास करून 5 नंबर बूथ जो वेर्णा पुलीस स्टेशना सकयल बूथ आसा थंय मागीर आमी हें करतकच मागीर जवळ जवळ वोटींग थंय स्मूथ जाल्लें आसा. सो आमच्या वोटरांक आमी रिक्वेस्ट करता की डिले सुद्दां जालो जाल्यार फ्रस्ट्रेट जावन वोटींगांतल्यान भायर सरचें. आपल्यालो वोटींगाचो अधिकार हो एक्सरसायज करपाकूच जाय आनी तो वोटींगाचो एक्सरसायज जर जालो सामको जाल्यार आमगेली मार्जीन आनी वाडटली. गिरीश बाब, तूं एक कॉन्टेंटर रावलो इलेक्शनाक, सो तुका आतां कितें दिसता हे सिट्युएशना प्रमाणे? कॉन्टेंटर आमी खूब जाण आसतात, पूण तिकेट ही एकल्याकूच मेळटा. ज्या दिसा तिकेट अनावन्स जाली त्या दिसा साकून आमी फूल पार्टी बरोबर काम कॉमेंस केल्लें आसा. जंय जंय गरज आसा, नॉर्थाक, साउथाक, जंय जंय आपयलां थंय गेल्यार, जंय हें केल्लें सुद्दां जंय इनिशिएटीव लागता थंय आमी कमी पडटात, थंय आमी इनिशिएटीव घेवन काम केल्लें आसा. कारण आमी शेवट वी आर फॉर पार्टी अँड पार्टी आयडियोलॉजी. तिकेट वील कम अँड गो, दीस आमचें अल्टिमेट हें फक्त तिकेट हें जायना, ही आमची सद्याक देशाक गरज आसा की ह्या पावटी मोदीक डिफीट करपाक जाय आनी काँग्रेसचो आनी इंडिया अलायन्सचो सरकार ना जाल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान परत हें इलेक्शन जातलें काय ना हो एक वेगळो भंय देशाच्या लोकां भितर आसा. आनी खरे तरेन जर पळयलें जाल्यार एम्प्लॉयमेंटाचो इशू आसा, डॅव्हलपमेंटाचो इशू आसा, तुगेलें इन्फ्लेशन म्हारगाय हेचो इशू आसा, देशाची सुरक्षा हे सगळे इशू प्रामुख्यान आसात. आयज धंदे जो करता, बारीक बारीक धंदो करता, तो काबार जाल्लो आसा. सो फॉल्टी पॉलिसीज, इकॉनॉमीक पॉलिसीज ऑफ दीस बीजेपी गव्हर्मेंट ऑल्सो हॅज किल्ड द इकॉनॉमी अँड किल्ड स्मॉल टायम एंटरप्रिनर्स. सो आमकां तेंकां प्रमोट करपाक जाय. तेंकां प्रमोट जाल्यार आनीक जॉब्स क्रिएट जातले, आनी जॉब्स क्रिएट जाल्यार एम्प्लॉयमेंट इम्प्रूव जातलो आनी तितूंतल्यान आनी स्पेंडींग पावर वाडटलो लोकां भितर. तें जर जालें जाल्यार ओवरऑल इकॉनॉमी आमची इम्प्रूव जातली आनी त्या खातीर काँग्रेस आनी इंडिया अलायन्स जिकप हें गरजेचें.